मोगाच्या भावां भयणीनो, आमच्या सुमया जेसू क्रिस्ताची कृपा आनी शांती तुमकां हांव देतां आनी माये मोगान तुमकां काळजांतान नोमान करतां. गेल्ल्या डिसेंबराच्या म्हयन्यांत आमी उत्सवीक वरोस व्हडा दोबाज्यान आनी काळजाचे उर्बेन सुरू केल्लें. हें वरोस फळां बरी जावंक आमच्या पापसाय फ्रांसिस्कान बेस बरें आनी कृपे बरीत मार्गदर्शन दितली एक चीट आमकां फावो केल्ली. हे चिटीक रोमकारांक बरयलोल्या पत्रांतल्यान स्फूर्ती घेवन असो माताळो दिल्लो. बोरवांचो फोटोय ना. हेच चिटींतल्यान स्फूर्ती घेवन आमचे आर्सेबीस भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव आनी आमकां ह्या गवळीक वर्साक तोच ओर्ताबरीत विशय फावो केलो. बोरवांचो आमकां फोटोय ना. प्रितीच्या भावां भयणीनो, ह्या विशयाचेर आदारून आमच्या आर्सेबिस्पान आमकां वर्सावळीची गवळीक चीट फावो केली. हे चिटीक पवित्र पुस्तकांतल्यान पापसाय फ्रांसिस्क हांणी दिल्ल्या मार्गदर्शनांतल्यान आनी काळा काळी पवित्र सभेच्या वडिलांनी फावो केल्ले शिकवणींतल्यान स्फूर्ती घेवन 3 मोळांचेर आमकां वेव्हारीक सुचना दिली. ह्या वर्साची गवळीक चीट 8 भागांनी वांटल्या आनी ती आमकां वेगवेगळ्या मनशांचेर आनी रचनेचेर खोल नियाळ करूंक एक पुर्तें आनी युक्त हातयार जाल्या. हे 8 भाग म्हळ्यार कैदी, आंगांत ओगळें बोळ आशिल्लीं, पिडेस्त तशेंच जाणटीं, गरीब दुबळीं, तरणाटीं, इस्तोलांतरी, कुटुंब आनी क्रिस्ती. असल्यांक बोरवांचो जावंक आनी बोरवांचो दिवंक आमच्या आर्सेबिस्पान एक भागाक धर्मप्रांतीक, वारादीक आनी फिरगोज मळार 3 म्हत्वाच्यो वेव्हारीक सुचना दिल्ल्यो. दुबाविरेत त्यो आमकां सगल्यांक फळां बरीत जाल्यात म्हूण हांव खात्री धरतां. अपुर्बायेच्या भावां भयणीनो, गवळीक चिटीचें समारोप करतना आमचो आर्सेबिस्प सायबीण मायेक आनी आमचो आस्कारी बायगेवन जुसेवास हांकां दोळ्या मुखार दवरून आमकां तांची देख घेवंक आपयता. सायबीण माय बोरवांचो जियेतली आनी बोरवांचो पसरायतली वस्तरी. बोरवांशाक जागो नासलो तेन्ना पर्यंत तिणें बोरवांशाची दिवटी पेटलोली सांबाळली. कुटुंबांत आडखळी आयल्यो तेन्ना तिणें बोरवांशाचो बावटो उखलून दवरलो. आपले मावशे भयणीचे तशेंच काना गांवच्या ओकोल न्हवऱ्याचे गोरजेक पावन ती आपले सोर भोंवती आनी समाजांत बोरवांशाचो पोरसोळीत फोलेर जाली. जेजू स्वर्गार चडून गेलो तेन्ना भिरांतीन भरलेल्या शिसां सांगाती रावन तिणें तांचो बोरवांसो तिरायलो. देवाचे रचने सवें बोरवांशाचें किर्ण पळयोवन तिणें हेच रचनेंतलें दान म्हणजे पारव्यांची जोडी आपले शुद्धी खातीर देवाक भेटयली. आमचो आस्कारी बागेवन जुसेवास बोरवांशाचो दूत. बोरवांशाची बरी खबर परगटूंक आपलीं सोबीत पावलां ताणें श्रीलंकेचे भुंयेर घाली. कातोल्क भावार्थ नाटक जावपाची परिस्थिती निर्माण जाली तेन्ना ताणें बोरवांशाचो प्रकाश नोपयत जावंक दिलो ना. उसगाची पिडेक लागून जायत्यांच्या जिवितांतलो बोरवांचो विरगळून वेतालो तेन्ना ताणें आपल्या जिवाची पर्वा करिनासतना धर्मांचो आनी जाती कातीचो वेगळोचार धरिनासतना दुसऱ्यांची निस्वार्थीपणान
निगा घेवन मोगान आनी ओगळे उमेदीन तांचो बोरवासो जिवाळ केलो. मोगाच्या भावां भयणीनो, ह्या भागांत हे चिटी वयर ही शिकवण तोडीक पावयतना तुमकां सगल्यांक हे चिटीचो बरो लाभ मेळचो. ह्या उरिल्ल्या गुंवळीक वर्सां बोगोर ती आमी वाचची आनी तातूंत मेळटली वेव्हारीक सुचना चालीक लावन आमी बोरवाशाचे दूत आनी फोलेर जावची. होच म्हजे जिणेचो आवडो आनी आम्हा सोगटां खातीर काळजांतलें खालतें मागणें. आमचे आर्सेबिस्प भोव श्रेश्ठ फिलीप नेरी कार्दियाल फेर्रांव आनी धर्म प्रांतीक गोंवळी कात्याच्या नांवान आमी खेरीत भाशेन CCR TV हांचे आभार मानता. 10 भागांनी तांणी गोंवळीक चिटीचो प्रचार केलो आनी हे चिटीचो संदेश तुमकां फावो जालो. देव तांचो वावर सदांच फळाबरीत करूं आनी दर एका वांगड्याक आनी वावुरतल्यांक गरज ती देणी उदारपणान फावो करूं.